दिसात आसा म्हणटूच आमी थोडे दामया तो देव जावन आमचे भितर येवन आमची तिरकोळ कूड मन आनी आत्मो आपणायता आमकां आपल्या सर्ती करूंक तो आमचे भितर जियेता तर ह्या वेळार आमचे सगळेंच ताका आमी दिलेलें आसा तें परतून दिवया आनी ताचें रूप आमचे सगळें उदीक आनी उदीक आपणावया आमी एक जावया हे परी ताची चिंतना ताची भावना आमची जावंक लागतली आपले भाशेन न्हय पूण आतां ह्या फुडें जेजू सगळें आमी सगळें करूंक लागतलें हांव न्हय जेजू तूंच म्हजें सगळें म्हजी चिंतना उतरां आनी साल चलयताय ही खात्री आमचे मदें जावन आमी अदीक आनी अदीक शांतीन आमचें जिवीत सारूंक लागतलें हांव Lord, we thank you that you have come into our hearts and you have made our flesh, our mind, our spirit your very own. But we are not centered on you, and for this reason we internally live separate from one another. But every time you come in, you give us the grace and enlighten our minds, just as the readings tell us today. Your word has spoken to us and has really made us see it, so that no longer we, only you, Lord, will continue to live in us. But we do not lose our individuality. We are in you, becoming more and more the unique person that we are meant to be, for bringing about the kingdom of love, of peace, of understanding, of acceptance and encouragement. Thank you, Lord. Prastunia. भोव पवित्र आनी सर बलिश्ठ देवा आंवकारपणाच्या आनी रक्तसाक्षीपणाच्या जोईताक लागून कातालिना तुजे भक्तिनीक भाग्यवंता मदें उबारून तुवें मुकुट दिलोय आमी आतां घेतिल्ल्या संस्काराच्या बोडान सोर वायटाचेर गिरान जोईत व्हरून सगळींचे मोहिमेक आमी पावोशें कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. भाग्यवान फ्रांसीस शेवराक मागणे भाग्यवान फ्रांसीस शेवेरा जेजूचे काळ मोगान तुझे काळीज सदांच लासताले देखून जेजूचे नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसांनी तुमगेलोय आनी तुजो जीव जोरोन मेलोय ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून प्रसूंक दिली ना ह्या देण्या खातीर सदोसान आमी बापाक दिनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोदी मागता. आमी फादर तुजे पासत मागया त्याच प्रमाणे आसनोरची गरजेचेर ती सगळीं जाणां आयिल्लीं आसा तितल्याय पासत आमी मागया. आमच्या उतरेक बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदी ते शांती पावय म्हूण मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वाखाणटा. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सोबी आसूं सर पयदा देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. देवाचो मोग तुमच्या काळजान भितर सरला ह्या मोगाक गिरातीक गोवाय दिवंक आनी ह्या मोगा वरवीं जेजूक आजीर करूंक तुमकां धाडटा.